The monsoon rain have left the Panjim roads in dire state with many stretches transformed into hazardous crater fields. The extensive damage has significantly slowed down the traffic, posing a particularly high risk for two-wheeler riders navigating the washed-away streets. भरपूर लोकांक त्रास उखलचो पडटा सकाळी सकाळी जे कामाक वचपी या खंय आनी वेगळ्या कार्याक वचपी तांकां हे डेफिनेटली हे उखलचें पडटा आनी ते लेट जाता कामा खातीर आनी तांकां वेगळे त्रास सोंसचो पडटा हांगासर. आनी दुसरें म्हटल्यार हे ट्रॅफिक पुलीसूय खूब कंट्रोल करतात हांगा, बट ते आसतना तेंची काय हे मिस्टेक्स ना, बट ते कंट्रोल करता दुसरे वाटेन. बट मेन प्रॉब्लम हांगासर जे पणजे हांगासर आसा ती म्हणजे हे खड्डे, जे बरे व्हडले व्हडले खड्डे पडलेले आसा आनी तुमी पळोवंक शकता हे व्हडले व्हडले खड्डे. स्कुटरीन कसो मार बसता ते पळोवंक शकता तुम्ही. पळयता इन गोवा लायव्हाचेर, लायव्ह अपडेट 24/7 इन गोवा. आम्ही सध्या आसा पणजे स्मार्ट सिटीन, अंडर प्रोग्रेस स्मार्ट सिटीन. हे फोंडकुला पळयात. कशो भायर सरतात आनी दुसऱ्यांक डिस्टर्ब जातात. केदी व्हडली फोंडकुला ती पळय, बस कशी हालता ती पळया. अशें उखलचें पडटा. ही आमकां ह्यो टॅक्स पेयराचो पयसो हांगा बरे कामा खातीर यूज जाता. साहेब कितें म्हणपाक सोदता? पण हेची हालतूच अशी आहा, कोण उलोवपाक सोदना की तांकां ही सवय जालेली आसा. जे थोडे स्मार्ट सिटी म्हूण हे केल्ले आसा, हे बंपी डंपी रोड केलेले आसा हांगासर.